आज जो आमचो ढवळीकर मंत्री आहा पळय वीस मंत्री तो विषय काडटा कितें नरकासूर करूं नाका म्हणटा कृष्णाक पुजा. हांव म्हणटा तूं आयज भोड मरे तुका ती कितें खबर आसूंक जाय हिंदू धर्माची प्रथा कितें आहा ती. आयज आमी कृष्ण पुजतात दसऱ्याक आनी नरकासूर आमी हो कित्याक करतात. हो ढवळीकर हिंदू आसो हो हिंदूची जी आदी परंपरा जी चल्ल्या ते स्पर्धेचेर हो परता कित्याक करता. तुका आमच्या हिंदू धर्माच्या सणांक उलोवपाक रायट तुका आसा ना न्हू. तर तुका तुजे कडेन लोक डोनेशन येता तूं ताका दिवपाचे दिना जाल्यार दिवं नाका. अनिल बाब आमी आयकलां जे नरकासुरा अराउंड पॉलिटिक्स कशें जाता कित्याक पॉलिटिशियन उलयतात तेजेर तुमकां कितें सांगपाचें हाजेर? हय कितें हें आयकून म्हाका बी भोव वायट. हांव एक हिंदू धर्माचो आनी हांव खंयचो हांव खंयच्या धर्माक सगळ्या धर्मान समान म्हणटा. आनी आयज जो आमचो ढवळीकर मंत्री आहा पळय वीस मंत्री तो विशय काडटा कितें नरकासूर करूं नाका म्हणटा कृष्णाक पुजा. हांव म्हणटा तूं आयज भोड मरे तुका ती कितें खबर आसूंक जाय हिंदू धर्माची प्रथा कितें आहा ती. आयज आमी कृष्ण पुजतात दसऱ्याक आनी नरकासूर आमी हो कित्याक करतात तर नरकासुरान आमच्या देशाचे ते राक्षस आसले तेंच्यांनी लोकांक मारून खाताले म्हणून तेचो वध करून आमी दिवाळेच्या आदले दिसा तेचो वध जाला. आनी दुसरे दिसा आमी जे आमचे वट्टे म्हणून तेल आसता पळय ते आमी आंगाक लावन हिंदू धर्मान न्हातात. आनी एक आमी दिवाळी म्हणजे एक उमेद कोत्ता कितें आमी ज्या राक्षसाच्या हातीन सुटले म्हणून. आनी हो सांगता कृष्णाक पुजा म्हणून कृष्णाक पुजता पुजता तूं आमी गणपती सगळे आमी करता. पूण हो ढवळीकर हिंदू आसो हो हिंदूची जी आदी परंपरा जी चल्ल्या ते स्पर्धेचेर हो परता कित्याक घालता तेन्ना हांव जनतेक सांगूंक सोदता पळय हो ढवळीकर जो आसा तो एक आंब्याचो ताळो आमच्या पळय कसल्या कार्याक हो निवडून येयलो काँग्रेसीन वयता बीजेपीन वयता आनी हेका जेन्ना पक्षासून भायर मारलो काय हो रस्त्यार बसता आनी लोकांक पिशे करता. तेन्ना तुमी हेच्या उतराक पिशी जावपाची गरज ना. आनी आमच्या जे हे नरकासूर आसा हेका पॉलिटिक्स कोणी करपाचें ना. आनी खंयच्याच खंयच्याच जाती धर्मान जे सण जातात त्या सणांक कोणीच विरोध करपाचे तेच्या ते धर्माचो तो धोनी तो जावो तो आपलो सण मनयतलो. आमकां जाय जाल्यार आमी तेंकां हॅल्प करपाचें ना जाल्यार आमी आमच्या घरा बगी बसपाचे. पूण तेंच्या धर्माचेर जावं कोणा धर्माचेर आमी विरोध हाडपाचो न्हू. हालीं हे 8 दीस जाले हे आमचे दिलाल बाबू शिवोलेचे आमदार मायकल लोबोची बायल घोरकान ती कितें म्हणटा तुमी नरकासूर करूं नाका नकास दिवो करात तुजो घो आकाशदेव स्पर्धा दवरल्या म्हणून तूं म्हणटाय कित्याक तूं आमची इतली वर्सांची परंपरा जी आसा ती तूं बंद करूंक सोदताय. हांव तुका दिलाल बायल हो तुका विचारूंक सोदता तुका आमच्या हिंदू धर्माच्या सणांक उलोवपाक रायट तुका आसा ना न्हू. तर तुका तुजे कडेन लोक डोनेशन येता तूं ताका दिवपाचे दिना जाल्यार दिवं नाका. पूण तुज्यान अशें म्हणूंक जाय तुवें नरकासूर करूं नाका तुमी आकाशदेव करा म्हणून. आमी आकाशदेव हो करतलो आमच्या मेल्ल्या गेल्यांक आमी स्वर्गाची वाट दाखयतात ताका आकाशदेव म्हणटा. तुमकां स्पर्धेक आमी आकाशदेव करिनात. आतां तुमी दवरतात एक हिंदूची प्रथा तुमी जर सहभागी जातात आमी तुमकां वॅलकम करूं आमी तुमी जे काही प्रोग्राम दवरतात ताका आमी येतात येयना अशें न्हू. पूण हेतून आमी केन्नाच भेदभाव करिनात म्हणून सांगता तुमी इतले उडास दवरात जेच्या फुडें पॉलिटिक्स हें आमच्या खंयच्याच धर्माच्या सणांक तुमी पॉलिटिक्स हाडूं नाकात. तुमकां जर डोनेशन दिवपाचें आसा दियात नाजाल्यार दिवं नाकात. पूण खंयचीच गजाल खंयच्याच धर्माच्या हेतून आमच्या सणांक तुमी हिसपा हाडचे ना. आनी जर तुमी हाडशात जाल्यार मात ते बरें जावचें ना. आनी पॉलिटिक्स ती तुमच्या जाग्यार दवरात आनी सण आसात ते प्रत्येक आपलो धर्माचे कोत्ताले हेचेर कोणीच कांय उलोवपाचें ना आनी हेच्या फुडें आमी खपोवन घेवचें ना हें सांगता. आनी हांव जनतेक पत्तून येतां सांगता हेचें लक्ष दवरात असल्यांचें लक्ष घालपाची गरज ना. जी आमच्या झाडा व्हडल्यांनी जी आमकां स्पर्धा दाखयल्या आसा परंपरा जाग त्या परंपरेन वचपाचें आमचे आमी करपाचें असल्या पॉलिटिक्साच्या मनशांक आमी बळी पडपाचे ना. इतलेंच म्हणटा जनतेक देव बरें करूं म्हणटा आनी मिडियानूय म्हाजें हें घेवन तुमचे पर्यंत पावयता म्हणून ताका देव बरें करूं म्हणटा.